पावसाची पार्सलां सध्या गोंयान पावपाक लागल्यात. पार्सलां म्हणजे हे काळे काळे ढग जे तुमकां दिसतात पावसाचे. तर अशा तरेचो आसलो आयज स्कायचो लूक. उठलो, ब्रेकफास्ट बी केलो आनी पयलें काम केलें म्हणजे रिडींग. दार भायल्या वाटेन आसल्या कारणान आमकां कार काडपाक मेळनासली, सो तेंच्यो जाग्यो इंटरचेंज केल्यो. पार्किंग सामकी प्रिसायज केली. कालचो व्लॉग रेडी केलो, ब्रुनोक घातलें जेवण आनी मागीर गेलो लंच. आमच्या ब्रुनोक हालीं खुबश्यो किट्ट्यो पडल्यात आनी म्हाका दिसता हांवें 30 सुमार किट्ट्यो मारल्यो आयज घरान. मागीर ताका पप्पान न्हावंक घातलो आनी हांव वयता सांजचो वर्कआवट करपा खातीर. स्ट्रेचिंग केल्या उपरांत मातसो पावस पडपाक स्टार्ट जाता आनी तो रोखडोच बंद जाता. असोच जर मातसो पडोन वचात जाल्यार दुसऱ्या दिसा सॉलीड गरमी जाता. आतां असो हो इल्लो इल्लो पावस पडोन वयता तो जर तुमी पळयल्यात जाल्यार तुमी एक्सपिरियन्स केला आसतलें की कितली गरमी वाडल्या ती. तो पावस केन्ना येवंक जाय तो येतलोच, बट पावसाची तयारी करप मातशें इम्पॉर्टंट. फ्रेश जाल्या उपरांत हांव वयता सनसेट पळोवपाक आनी सनसेट पळयता पळयता हांव पावता सिद्धेश्वराच्या देवळान. आयज सोमार आसल्या कारणान म्हाज्या मनान जालें की आयज देवळान वचून येवपाचो. देवाचें दर्शन घेतल्या उपरांत हांव मातसो भायर येवन बसलो. पळयत जाल्यार स्काय पळया कितलो बरो जाला तो, एकदम ब्युटिफूल आनी सिनीक.